सगळी आराखडा जो गोयान गोवा गव्हर्मेंटान जो तयार केला आणि पर्यटन मंत्री आमचो काब्राल जो आसा ताका लागून लोकांनी ताका इतल्यो उश्यो घातल्यो. हांव एक म्हणूंक सोदतां की हो जो आराखडो आसा सगळ्यांत पयलीं खरें म्हणजे जाल्यार ग्रास लेवलार वचपाक जाय आसलो. गव्हर्मेंट सदांच पळयता आमी की हाडटात असेंब्लीन पास करतात आनी तो लोकांचेर थोपतात आनी मागीर म्युन्सिपाल्टीक सांगतात तुमी रेजोल्युशन पास करा आनी धाडा आमकां म्हणून. अशेंच करून वास्को आज तो कचरो सुद्दां आसा न्हू तो अंटार्क्टिका ज्या जाग्यार आसा त्या जाग्यार तो कचरो आसलो आनी तेन्ना असेंब्लीन पास केलो आनी तो आमी म्युन्सिपाल्टीचे कौन्सिलर आसतना ताका व्हेलो आनी तो एमपीडीच्या आतां हॉस्पिटला फुड्यान आसा. हो लोकांक थंयसर कितलो त्रास जाता तो आमी पळयल्लो आसा. म्हणून हांव म्हणूंक सोदता मिनिस्टराक काब्राला अरे बाबा तूं कितें आराखडो बी करता तो पयलीं पंचायतीन धाड मरे, ग्रामसभान तितून मिटींग जावनी मरे, लोकांनी डिसिजन घेवनी मरे खंय लोकांक बरो आसा कितें ना. जे ग्रामीण भागाचे लोक आसा तांकां तेंचे खंयसर कितें बरें दिसतले कितें वायट दिसतले तेंचे तकलेन जे आसा तांकां भरपूर ज्ञान आसा म्हणजे खंय लोकांक आमकां त्रास जातलो अशें म्हणून तो तुम्ही पंचायतीन धाडूंक ना, तो तुम्ही म्युन्सिपाल्टीक धाडूंक ना आनी सगळ्यांचे डिसिजन तुम्ही घेवंक ना. तुम्ही पेपरार घालून तो खंयच्या तरी पंचायतीन तो दवरपाक जाय आसतो की अशा रितीन आमी चेंज करपाक लागतले बिकतले म्हणून हे तुम्ही करिनासतना असेंब्लीन पास करता आनी तो लोकांचेर थापता आनी एका लोक लागून वयता तुका थंयसर तुका लोक उश्यो घालूंक लागल्यो मरे. तूं उश्यो घालून घेता आनी तूं सांग मागीर तूं दादागिरी करता लोकांचे. आमी तुका पळयलो एकदम मायनिंगाच्या मिटींगेक तूं येयलो आझाद मैदानाचे लोकांनी तुका उश्यो घातले तूं वयल्यान तांकां दादागिरी करून गेलो आतांय पयले तूं तेंच करता. म्हणून तुजें एक काम आसलें एज ए मिनिस्टर तुवें खरें म्हणत जाल्यार लोकांक तेतून विस्वासान घेवनूच आराखडो कितें आसा तो लोकांक दाखोवंक जाय. पब्लिकाक जर तो नाका गोंयच्या लोकांक जर तो नाका जाल्यार तुज्यान तो करपाक कशेंच साध्य जावचें ना. आतां तूं म्हणटा की ते आमी अशें अशें दवरता तुमी येया मरे पळया मरे तेच्या पयलीं तुवें तो पास कसो केल्लो आनी तो बेश्टोच तो भायर उडयला म्हणून बेश्टे तोंडान सांगनाका. हेका खरें म्हणत जाल्यार रियल पेपरार घाल गॅजेटाचेर येवनी सगळ्या कडेन वेवस्थीत तो नापास कर आनी मागीर दुसरो आडो करून वेवस्थीत पब्लिकांक जसो जाय तसो तूं आराखडो कर. उश्यो बेश्ट्यो घालून घेवं नाका आपल्याचेर लोक मरे लोक आनी तूं एनजीओचे नांवां पळय घेता एनजीओ कितें आसा लोकांक एनजीओ दाखयता म्हणून तरी लोकांक ती जागृतकाय कळटा ना जाल्यार तूं चावण्या भशेन कर मरे हांव दुकऱ्या भशेन करता हांव सब सात हे अशें तुमी चाळीसूय जाण पळय सात रावता हेतून लोकांक तुमी खंयसर कशे त्रास करता लोकांनी पळयल्ले आसा तुमकां. एनजीओच्या नांवान बोवाळ मारनाका कितें करता पळय ते तुमीच करता. एनजीओ कितें करता एनजीओन कितें केलां आनी जे एनजीओ करता पळय तेंची नांवां घे बेश्टेच एनजीओ म्हटले म्हणून सगळे लोक आमच्या नजरेन पळयतात तसले हे करिनाका. लोकांक कितें आसा पळय तूं जर बरें कितें काम करता जाल्यार आमी सदांच तुज्या फाटल्यान आसतली आमकां तुका विरोध करपाक कांय हे ना. पण जे लोकांक पसंत ना आतां पळय बिचोले भायर पडलो काणकोण तूं भायर पडलो तुज्या मडगांवान तूं भायर पडलो तुज्या गांवान थंय सुद्दां लोकांनी तुका उश्यो घालो कितें रे बाबा हे आनी तूं एनजीओच्या नांवान बोवाळ मारता हे बरोबर न्ही. आडाखडा चेंज कर देरसे आयेंगे दुरुस्त आयेंगे इतले उगडास दवर. चावल्या भशेन करतात आनी दुखल्या भशेन पळय तुमी असेंब्लीन करतात ते सोडून दियात.